as a fire station officer, I'm very happy. And I thank Sir Transport Honorable MLA and Transport Minister Honorable Vasco MLA. सराक हांवें पयलीं अप्रोच केलो बिफोर द इलेक्शन तेन्ना सरान पयलीं सांगलां आनी सर आमचो फॉलोअप करतलो प्रोसिजर पूण इलेक्शन येयलो म्हणून मातसो डिले जालो आतां तुमी पयलो आसली इमिजिएटली आफ्टर इलेक्शन आमकां तो सरान आमकां हँडओवर केल्लो आसा सो वी आर हॅपी माय स्टाफ विल बी व्हेरी हॅपी आनीक एक कितें आसा बिकॉज ऑफ कन्स्ट्रक्शन कॉन्ट्रॅक्टराचे मातशे हिकअप्स आसलेले तितून तो कितें म्हणटालो जेन्ना पासून आमी शिफ्ट जायना असो काम डिले जाता नाव वी वील अगेन्स्ट टायम आनीक फास्ट करतलो तो वन्स वी शिफ्ट सो आतां बेगीन जातलें. Mendes Bob, in the past there was some issue with some equipments for the fire station. Last monsoon we had a problem because there was no जागो नासलो आमकां आमचे इक्विपमेंट आसा बट इक्विपमेंट मेंटेनन्स करपाक मातसो जागो जाय पडटा सो ताका लागून मातसो डिले जाल्लो तो लास्ट बिकॉज आमचे इक्विपमेंट एवरी वन नोज वी हॅव लॉट ऑफ इक्विपमेंट्स बट मेंटेनन्स हॅज टू बी डन आफ्टर एवरी कॉल आमी परत रिटर्न येता तेन्ना तेजे मेंटेनन्स आसता जागो कमी पडलेल्या कारणान ते मेंटेनन्स आमकां मागीर भायर दिवचे पडटा सो टायम आनी आतां गोवा स्टेट फायर सर्वीस आमी न्यू 2 ओपन स्टेशन ओपन केल्ले आसा फायर स्टेशन कुंकोळ्ळे आनी पोरवोरी सी दोनूय सान मातशें मॅनेज करपाक सगळ्या स्टेशनात थोडे स्टाफ काडलेलो आसा मॅनेज आनी आमचें रिक्रुटमेंट प्रोसेस गव्हर्मेंटा कडेन एट प्रेझेंट इट्स वर्किंग चालू आसा. न्यू रिक्रुटमेंट जो जावपाचो आसा तो जालो म्हणटा तो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो बट आय थिंक यू हॅव मिस द मेन पॉयंट कितें आमी सुरवातेकूच सांगिल्लें now Vasco will see many changes. We both are working together. You will see work happening both in Dabolim and Vasco. Now you are seeing it happening, no? आता मार्केटाचे काम सुरू जातले आता फायर स्टेशन हिंगा शिफ्ट करून ते जोरान जातले बस स्टँड आय एम ऑलरेडी ऑन द जॉब हे भाशी वेगळे ज्यो वस्तू केन्ना पयल्यो जावना फक्त घोशणा दिताले करता म्हणून कांयच जावना आता खऱ्या अर्थान जाता न्ही ते डिफरन्स पळया न्ही तुमी चालूच आसा ताजेर कोणें स्टॉप हाडूंक नाशिल्ले पूण थंय कितें जातालें की पायलिंग जाल्ल्यान तो रेबो जाल्लो सगळो आनी तांकां ऑपरेशन करपाक मेळनाशिल्लें सो तांकां शिफ्ट करप गरजेचें आशिल्लें सो आज आमी तांकां हांगा मोमीन सरान तें लेटर हँडओवर केला सो फालच्यान ते हांगा शिफ्ट जातले. फायर स्टेशन आसा वास्को ताजे एक नवो प्रकल्प ते येता आनी खरें तांकां ते खूब असुविधा जाता ते पायलिंग स्टार्ट आसा म्हणून ते असुविधा जाता सो खंय तरी तांकां वेवस्थीत एक शेल्टर जाय आशिल्लें थंय आतां पावसूय आयलो आनी तांकां खंय तरी थंय त्रास जाताले सो आमी जेन्ना रिक्वेस्ट केली तेन्ना खंय तरी गव्हर्मेंटाचो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो शेल्टर आसा तो आमकां दिवपाक केलो. आमचें फायर स्टेशन जें आसा जें फूल मुरगांव तालुकाक केटर करता आनी थंय तुमी पळयल्यार इन्स्टॉलेशन्स इतलीं आसा पोर्ट आसा रेल्वे आसा एअरपोर्ट आसा सो आमकां फायर स्टेशन हें खूब इम्पॉर्टंट जाता सो तांकां सपोज तेंच सेफ ना तांकांच सपोज ऑपरेशनल जे करतात थंयच सपोज जागा सारकी ना जाल्यार तांचें काम करप पसून खूब हॅम्पर जाता सो आज खंय तरी हांगा येवन म्हणजे म्हाका दिसता तांकांय खंय तरी बरो प्लेस आसा आनी हांगच्यान एक थोडो टेम्पररी पिरियड म्हणजे एक वर्सा भितर वर्सभर तरी ते हांगा उरतले ताज्या खातीर आज आमी हांगा शिफ्ट जाले. आय थिंक हे कितलेच म्हयने जाले आमी रावताले एक्चुअली इलेक्शना पयलीं हँडओवर जावपा आसले पूण कांय कारणां लागून आमकां हँडओवर करपाक मेळ्ळो ना. सगळ्यांक खबर आसा वास्को जे कडेन फायर स्टेशन आसलें एक नवीन बिल्डींग येता नवो इन्फ्रास्ट्रक्चर येता ते पर्यंत तांकां हूंय घालपाचें ऑपरेशन जाल्लो कित्याक फायर शूड बी हावस्ड इन अ प्रॉपर प्लेस कित्याक इट इज अ व्हेरी एसेन्शियल सर्वीस एंड स्पेशली नाव विथ मन्सून्स एंड फायर कॅन टेक प्लेस एनी टायम ताका लागून ते खूब म्हत्वाचें आसलें. आज म्हणजे खुशीची गजाल आसा की तांकां एक बरें प्रिमायस मेळटा. आमी हे एक्चुअली सायक्लोन डिजास्टर लास्ट टायम हांव ते सायक्लोन येयलो तेन्ना आमी पळयलां कितले डिस्ट्रक्शन जाले लोकांक हूंय घालपाचे प्रश्न येतालो असो केन्ना प्रसंग येवपा जायना पूण येयल्यार आमकां एक शेल्टर आसा आतां एक एंटायर फ्लोर ते आमी फायर सर्विसीस दिता वीच इज ऑल्सो व्हेरी मच एसेन्शियल बिकॉज दे रीच आउट टू द पीपल कितें जाल्यार ताका लागून आज म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जो सायक्लोन शेल्टर विथ वर्ल्ड बँक एसिस्टन्स बांदलेलो आसा ऑल्सो म्हाका दिसता एक शोज सरकार कितले पर्यंत सगळे तरेची कामां करता ती म्हणजे कितें डिजास्टर जाल्यार ते सुद्दां इट हॅज प्रोवायडेड इन अ व्हेरी नायस मॅनर म्हणजे हें सुद्दां फक्त हांगाच शेल्टर येवना जायते कडेन येयला हिंगा जवळ म्हणजे जुवारी नगर सुद्दां एक शेल्टर बांदलेलें आसा एंड दीस इज बिल्ड विथ सेंट्रल एसिस्टन्स विथ वर्ल्ड बँक एसिस्टन्स फॉर मिटिगेशन ऑफ द सफरिंग्स ऑफ द पीपल. So our government means really mitigates the sufferings of the people
हें हांव समजता हें काम बरें हांगा जाल्लें आसा म्हणून आमी आज हें हँड ओवर करतात